दिव्यवाणी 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 दिव्यवाणी. मगच्या बा भयणीनो, आमच्या समाजांत कोंकणी क्रिस्तांव समाजांत जायते लोक, जायते आमचे थोडे मुखेली बिझनस मुखेली भायल्या गांव वचोन गी आनी हांगा गांवांत गी बिझनस करन मस्त तांणी आस्त बदीक केलां. दे हॅव मेड वेल्थ, रियली दे हॅव मेड वेल्थ. आनी हांगले आमकां दिसतात फकत 2 जण म्हाका दिसतात व्हडा मापान एक 10 जाणांक बरें जावच्या बरी व्हडा मापान दान धर्म करचे म्हाका दिसचे 2 जण. आनी तुमकां हांवें खंय पळोवचें पेपरार आनी खबरो मेळच्यो आनी एकामेका थंय उलोवचें म्हण सांगल्यार मुगाचें न्हू, फकत 2 जाणांचें. तो पयलो जावन आसा मिस्टर रोनाल्ड कोलासो, डॉक्टर रोनाल्ड कोलासो, बेंगलोरांत आहा. आनी ताचो भाव मिस्टर जो कोलासो. ताणीं कितलें दान धर्म करतात ते, कितलें सामाजीक बरें करतात म्हणना. एका वर्सा पयलें एका म्हज्या इश्टान अशें ताच्या जाग्याक आपोवणेलें ब्लेस करचें म्हणून. हांव बेंगलोर गेल्ल्या वेळार आनी ताणें जागो कोणेला आनी तो जागो ब्लेस करचें म्हणून तो एअरपोर्टाच्या लागीं आहा. अशें उलयतना ताणें म्हणलें तेंत मिस्टर रोनाल्ड, डॉक्टर रोनाल्ड कोलासो, आतां डॉक्टर रोनाल्ड, ताका डॉक्टरेट मेळ्ळ्या, डॉक्टर रोनाल्ड कोलासो आनी जो कोलासो, ते 2 जण बाबा मस्त बरें करतात म्हणून आयकूंक मेळ्ळें. आनी तांणी एक गॉरमँट इस्काल बांदला मोगाच्या न्हू. आनी गॉरमँट इस्काल कन्नड मिडियम आसलें, बुजोवन भुरग्यांक कोणा जाय पळय तांकां इंग्लीश मिडियम शिकयत खंय, इंग्लीश मिडियम शिकोवची टिचरां व्हडलें 2 माळयांचें इस्काल बांदलां. आनी डॉक्टर रोनाल्ड कोलासो म्हूण ताका नांव दिलां इस्काला, मेमोरियल स्कूल, गॉरमँट स्कूल म्हूण. गॉरमँटाच्या भुरग्यांक, हळ्ळ्यांतल्या स्लमांत आसच्या झोपड्यापट्टींत आसच्या भुरग्यांक खोले स्टेट ऑफ द आर्ट इस्काल बांदलां आनी बांदून फ्री तांकां दिलां. आनी ताणें आमकां थोडी खबर दिली, ताणें खंय पुरा बांदून दिलां, ताचें नांव खंय पुरा पळयलें म्हणून. ताणें रोनाल्ड कोलासोक पळोवंक ना, पूण ताणें बांदिल्लीं 2-3 संस्थे ताणें पळयले. एक पुलीस स्टेशन म्हणलो तो आमी पळोवना, ताणें इस्काला तो व्हरून आपूण गेलो इल्लेशें एअरपोर्ट रोडाच्या तेन्ना आसा, तो गुंडोवन व्हरून गेलो आमकां. आनी पळया फादर म्हूण इस्काल मुखार रावून आमकां दाखयलें, खोलें सोबीत इस्काल 2 माळयांचें बरें बांदलां. एक दान धर्म करचो, व्हडा मापान दान धर्म करून आमच्या समाजांत ताणें बदलावन हाडूंक, जे भुरग्यांच्या आनी पिडेस्तांच्या जिणेंत बदलावन हाडूंक आनी बरें जावंक ताणें भारी मेहनत काणयल्या. तुमकां संवसारान धाडटा हांव हिंसून आनी बरें करा म्हूण सम्यान धाडल्यान. आनी त्या आपोस्तलांक धाडिल्लें आनी त्या आपोस्तल आतांच्या काळार आपोस्तल आमी बरें करीचें. अशेंत सगळीं आमच्या बिझनस करतल्या बिझनस कम्युनिटींत आसचे, कोंकणी क्रिस्तांव समाजाचे बिझनस कम्युनिटींत आसचे सगळ्यांनी दान धर्म केल्लें जाल्यार वांजेलाचें सत, वांजेलाचो उजवाड गरजेवंतां पावोन सगळो आमचो गांवच बदलतालो. एक पयलो जावन आसा हांवें पळयल्लो पैकी, हांवें आयकल्ल्या पैकी आनी म्हाका समजल्या प्रमाणे डॉक्टर रोनाल्ड कोलासो आनी मिस्टर जो कोलासो आनी खंयचें बरेंपण दिसून येता. मागीर आनी एकलो जावन आसा मायकल डिसोजा, व्हडा मापान दान धर्म करता, व्हडल्यो चॅक दिल्ल्यो करोडांनी दिल्ले आमी पळोवन येता, दिसून येता. आनी तांची मोगाच्या न्हू, तो कितलो तो मायकल डिसोजा कितलें दान धर्म करता तो केदाळाय आमकां पळोवंक मेळटा, केदाळ आमच्या पेपरांनी, केदाळ आमच्या वॉट्सॅपार अशें ताणें थंय दान केलें, हांगा दान केलें पळोवंक मेळटा. हे 2 जण परजळची नखेत्रां जावन आसात. मस्त जाणांचे व्हड इंडस्ट्रियलिस्ट आसात भायल्या गांवांत, व्हडले मनीस आसात पूण ते आनी व्हडलीं मिशिनां काणयतात पळय, मिसांव कामाक कांय दिल्ले पळोवंक मेळटा. दितात कोण ना, हांगा 1-2 लाख, हांगा 1 लाख, हांगा 1.5 लाख, हांगा 3 लाख दितात कोण ना,
पूण डिसोनियाना वडामापान बरो संस्थो सुरू करूंक 10 जाणांक बरें जावचे बरी संस्थे उद्धार करूंक संस्थे अभिवृद्धी करूंक लोकांची जिणी ती जिणी अभिवृद्धी करूंक समृद्धी हाडूंक समाज बांदूंक देवाचें राज बांदूंक त्या मापान वावुरलें दिसून येना हे दोगां शिवाय एक जावन आसा डॉक्टर रोनाल्ड कुलासो आनी एकलो जावन आसा मिस्टर मायकल डिसोजा हांकां आमी एक आभारी जावन आसा तांकां व्हडलो एक सलाम मारता हांव तांणी केल्ल्या बऱ्या कामाक ते जावन आसार दिवटेनीर दवरले दिवे जेजूर म्हणटा जुदो दिवो पेटोवन कोणी मेजा पोंदा खाटये पोंदा दवरना दिवटणीच्या वयर दवरता म्हणून देखून हे व्हडल्या दिवटणीचेर 2 परजळचे 2 दिवे देवान आमकां दिल्ल्याक देवाक जावन दी महिमा अर्गां वगळापणी स्तुती मगाच्यानो आमी 11व्या आयतारा आसांव आनी ह्या 11 आयतारा जेजू आपोस्तलां वेंचून काडटा ह्या वाचपां अपुरबायाची वाचपां ही तिनी वाचपां ल्हान वाचपां पूण तातूंत हर एक शब्द मिनींगफूल अर्था बरीत आमच्या जिणेक जाय जाल्यार बरी कशें जाय ते आमकां जिणेची आस्त आनी बदीक ते आयची वाचपां देखून ल्हान वाचपाक जाल्यार मिनींगान भरल्यांत देवाचो मोग देवाची दया ताची काकूळ ताची कृपा वळटा त्या वाचपांनी तशें आनी एक आमकां आयकूंक मेळटा मोगाच्यानो कितें म्हळ्यार आजीज प्रेमजी फावंडेशन म्हण तुमी आयकलां म्हणना विप्रो संस्थो बेंगलोरांत सॉफ्टवॅरांत आनी व्हडलो संस्थो म्हळ्यार विप्रो संस्थो ताचो मालक डायरेक्टर जावन आसा आजीज प्रेमजी फावंडेशन तो आजीज प्रेमजी चित्तूर गेल्लो आनी थंय व्हडल्या पत्रकारांनी ताका वेडो घालो कित्याक म्हळ्यार ताणें 500 crores रुपीज 500 crores 500 करोड रुपये 1 करोड न्ही 2 करोड न्ही 500 करोड रुपये डोनेशन दिले कोणा दिले ते क्रिश्चन मेडिकल कॉलेज वेल्लूराक ताणें 500 crores रुपीज ताणें तांकां डोनेशन दिलें ते दोळो इंडियन प्रेसाचे पत्रकारांनी ताका वेडो घालो आनी मिडियाच्यांनी घडये पत्रकारांनी ताका घडये विचारलें आजीम प्रेमजीक घडये सवाल केलें कित्याक तुमी क्रिश्चन मेडिकल कॉलेज वेल्लूराक तुमी 500 crores दिले इतले संस्थ्यात तुमी तांकां कितें दिले म्हणून व्हडले दोळे भायर काडून रागान तांणी विचारलें आनी तांणी खंय एकाडे पेपरांनी तांच्या पेपरांनी न्यू मिडियाच्यांनी एका पेपरान तांणी कितें म्हणलें उतरां कोणें घालूनात पेपरान छापुनात बगार ते खुबळ्ळे कित्याक ह्या क्रिस्तांव संस्थ्याक दिले गी म्हणून दुसऱ्यांक कित्याक दिवना आजीज प्रेमजीन बरी तांकां एक जाप दिली आजीज प्रेमजी फावंडेशनाचो अध्यक्षान तांणी विचारलें काय म्हळ्यार तुमी कुणकुरी म्हणलो गांव तुमी आयका लागीं हळ्ळी आयका लागीं कुणकुरी म्हणलो जागो आयका लागीं म्हणून हे पत्रकारां म्हणाले आमी आयकोना म्हणाले मागीर ताणें परतून विचारलें तुमी बिसान काटाक म्हणलो जागो तो प्लेस तुमी आयका लागीं म्हणून आमी आयकोना म्हणाले मागीर आनी एक ताणें विचारलें तिसरें विचारलें तुमी मध्यपुरा म्हणलो जागो आयका लागीं ना आमी आयकोना म्हणाले हे सगळे 5 स्टारांत हॉटेलांनी रावचे आनी एसवी कारांनी भोंवचे हांकां ह्या हळ्ळ्यांत येयल्या गांव तांणी आयकोंक ना थंय 5 स्टार हॉटेल आसलें जाल्यार ते कोणा त्या गांवचे तांकां पडोवन वचोना तांकां म्हळ्यार मागीर आनीक तांणी विचारलें काय म्हळ्यार सुंडेगा म्हणलो गांव तुमकां कळीत आसा गी आमकां कळीत ना म्हणाले चारी गांव तांकां कळीत ना म्हळें एक कुणकुरी म्हणलो जागोय तांकां कळीत ना बिसान कटाक म्हणलो जागोय तांकां गुतना मध्यपुरा म्हणलो जागोय तांकां कळीत ना मागीर निमाण ताणें सुंडेगा म्हणलो जागो विचारलो तोय तांकां बिलकूल कळीत ना एक गांव छत्तीसगडांत आसा आनी एक गांव ओरिसांत आसा आनी एक गांव बिहाराचे एक हळ्ळ्यांत आसा आनी एक गांव झारखंड म्हणल्या कडेन एका नतद्रश्टा उरू म्हणटा ताका म्हळ्यार थोलो दुर्बळे गांव हे तांची नांवां तांणी सारलीं मागीर जर्नलिस्ट म्हणाले सो वॉट म्हणाले तक्षणा आजीम प्रेमजी फावंडेशन अध्यक्ष म्हणालो
हे 4 गांवचे आनी एक सवाल तुमकां विचारता, हे 4 गांवचे कॉमन थिंग, हे कॉमन फॅक्टर, हे 4 गांवांक सामान्य सरी जाल्ले एक विशय तुमकां कळीत आसा गी म्हूण विचारलें. हे पत्रकर्ता म्हणाले आमकां कळीत ना, कितें तें आमकां गोत्तू ना म्हणाले. आनी एकलो तक्षण आनी एकलो म्हणलो, एकलो पत्रकर्ता म्हणलो, उठोवन उबे रावलो आनी म्हणलो, म्हाका कळिता, हांगा 4 गांवांन हे खंयच्या रानांत असचे गांव हे नक्सलायटान बरोवन गेल्यात, नक्सलायट बरलेले गांव म्हणलो. मागीर आनी एकलो म्हणलो, हे ट्रायबल पॉप्युलेशन, ट्रायबल लोक चड आसा, बुडाकट्टू जनांगा चड आसात म्हणलो, देखून थंय आमकां वचोंक जायना, कोणाकी वचोंक थंय जायना म्हणलो. तेन्ना अजीज प्रेमजी सांगलें आनी एक विशय कॉमन आसा म्हणलो तो. ह्या गव्हर्मेंटाच्या लोकांक अधिकारींक वचोंक जायनातल्या जाग्यार, जर्नलिस्टांक वचोंक जायनातल्या जाग्यार CMCचे क्रिश्चन मेडिकल कॉलेजीचे डाक्टर आनी क्रिस्तांव मिशनरीज थंय गेल्यांत. आनी कोरोना पंडामिका वेळी, कोरोना पंडामिका आयिल्ल्या वेळी त्या कश्टतेल्या लोकांक बेस्ट सेवा, बेस्ट ट्रिटमेंट बेंगलुरांत मेळनातलें ट्रिटमेंट थंयच्या पिडेस्तांक मेळ्ळें फकत ह्या क्रिस्तांवच्या मिशनरीच्या तावन म्हणलो. मागीर ह्या क्रिस्तांव मिशनरी पाद्रा सिस्टरांक काम करच्या जाग्यार आसचे थंय आसचे हॉस्पिटलांनी, डिस्पेन्सरी आसचे डाक्टर खंयचे गे म्हणून तांणी सोदून काडलें. आनी सगळे ते डॉक्टर वेल्लुरांत आशिल्ल्या क्रिश्चन मेडिकल कॉलेजींत ते थंय ते तरबेती जोडिल्ले डाक्टर म्हणून कळून आयले. आनी असली सवलत्या थंय दिल्ली सवलत्या, थंय दिल्लें ट्रिटमेंट बेंगलुरांतय मेळोना म्हणलो अजीज प्रेमजी. विप्रो संस्थेचो इन्फोसीस आनी विप्रो म्हळ्यार अती व्हडले संस्थे बेंगलुराचे बिजनस सेंटर्स ते. आनी आमी मेडिकल रिसर्च केल्लें, असल्या गांवांनी कोणीय वचोंक जायनातल्या गांवांनी क्रिश्चन मेडिकल कॉलेजीचे डाक्टर ट्रेन जाल्ले डाक्टरांनी त्यो वचून बरी सेवा, बऱ्यांतली बरी सेवा दिल्या. ही क्रिश्चन मिशन सेंटर्स ती लोकांक मस्त खंडाबटे हेल्प करतात. अजीज प्रेमजी फावंडेशनाचे तो म्हणाली, हे कोण डॉक्टर गी, ही स्टाफाक खंयचें गी म्हूण पळयलें. तांकां हें कळ्ळें, करूंक असाध्य जाल्लें तांणी केलें, हेरांक करूंक जायनातलें ह्या डाक्टरांनी केलें. हे हर एक डाक्टर क्रिश्चन मेडिकल कॉलेज ट्रेन जाल्ले. देखून मोगाच्यानो वेल्लूर चॅरिटी, वेल्लूर चॅरिटी ताणें केली. कित्याक म्हूण जाल्यार लोकांच्या जिणेंत तांणी एक डिफरन्स हाडलें, एक फरक हाडलो डाक्टरांनी. आनी तांकां 500 crores तांकां ताणें डोनेशन जावन, चॅरिटी जावन, गिफ्ट जावन दिलें. मोगाच्यानो मोलादीक संदेश आयची वचपां इकरावा आयतारा, साधन खालस इकरावा आयतार, ह्या आयतारा मोलादीक संदेश ही वचपां आमकां दितात. देवा आनी परजे मदलो तो गूढ संबंद कितें म्हणून ती वचपां दाखयतात, ह्या आयताराची वचपां दाखयतात. ह्या संबंदाचें लक्षण मोग, दया आनी सेवा. ह्या संबंदाचें लक्षण कितें म्हळ्यार, पयलें लक्षण देवा लागीं संबंद आसल्यार तुजे थंय मोग आसा. देवा लागीं तुका बरो संबंद आसल्यार तुजे थंय दया, बिरमोत तुज्या काळजान बरो नासता. आनी देवा लागीं बरो संबंद जाल्यार तूं बरी सेवा करताय. ही आयच्या दिसाचें मुख्य संदेश जावन आसा. पयलें वाचप भारी मोठवें वाचप तरी मोलादीक संदेश तांकां आटापता. एक तांचो देव कितें सांगता पळया मोगाच्यान, म्हज्या वर्दीच्या दिसांत हांव आज वचरी म्हाका मोगाचें म्हळ्यार ह्या पयल्या वाचपांत आसचें हें जेजूचें उतरां, देवाचें उतार. हो श्लोक जावन आसा म्हाका सड्ड मोगाचो. तो म्हज्या बायबलार आसा, म्हज्या मागण्याच्या बुकार हांवें बरयला. देव आपयता ताच्या परजेक ताचे मोगाची आस्त जावंक, म्हजें मोगाची आस्त, म्हज्या मोगाचें बोदीक तुमी जावंक म्हज्या परजे येया. हांव तुमकां म्हजी मोगाची आस्त आनी वस्त तुमीच म्हणटा. ह्याचा खंयचो गांव तुमी, पवित्र राष्ट्र तुमी, हें आपोवणें एक प्रिविलेज न्हय मोगाच्यानो, बागार एक मिसांव.
आमकांय मिसांव. तुमचो गांव, तुमचें कुटाम याजाकांचें कुटाम, तुमचो राष्ट्र पवित्र राष्ट्र म्हणटा देव. हें प्रिविलेज न्ही, बगार हें मिसांव देवान दिल्लें आमकां मिसांव. एक पवित्र राष्ट्रांक, एक याजाकांचो गांव जावं. देव आशेता तसो मोग हेरां लागीं आमी वांटून घेवचे, ही देवाची आशा. देखून तो म्हणटा तुमी पवित्र गांव तुमचो, पवित्र राष्ट्र म्हणटा. आमकां धाडटा ताच्या बऱ्यापणाची साक्षी जावंक. देव सांगता कशें तुमकां हांवें कशें आमकां तुमकां हांवें गिदाच्या पाकाट्या वयर बसोवन म्हजेशी हाडलीं. गिदाच्या पाकाट्याचेर गीद पळय, गिदाचे पाकाटे बरे बळवंत, गीद बळवंत, खोऱ्यांक पेट्यांक समेत तो धरतो व्हरता आनी एका ल्हान ल्हान शेळयांक समेत पर्वताचो उखलून सकयल घालून पडल्या उपरांत ताचें मांस खाता. थोलें बोळ ताच्या पांयांनी ते कित्यांक तो दवरल्यो नक्षो सुर्याच्या केसर बोळा पावरफूल कातून सोडटा आनी पापसिता आनी जुशी मारता. ताच्या पाकट गिदाचे पाकटे वयर अंतराळावरचो गुंतो व्हडले व्हडले गीद तुमी वॉट्सॅपार पळयलां म्हणा. म्हज्या गिदाच्या पाकाट्याचेर बसोवन तुमकां हांवें म्हजेरशीं हाडलां. पळयत पुस्तक भोव आपुरबायेचें उतार खंयचें तुमी म्हजे कडेन सरल्यार म्हाका हे पळयत पुस्तकांतल्यान भोव आपुरबायेचें एक उतार दिया म्हळ्यार म्हजे कडेन थोडी पळयत पुस्तकाची भोव आपुरबायेची उतरां आसात. तांदूळ एक जावन आसा हें देव ताच्या गरुडाच्या पाकाट्यार बसोवन आमकां म्हळ्यार गरुडाच्या पाकाट्याचेर ह्या गिदाच्या पाकाट्याचेर बसोवन येवचें म्हळ्यार काय जालें. तें पयलें लक्षण प्रोटेक्शन, कांय जायना. गीद दवरलो ताच्या पाकाट्यार बसल्यार कांय जायना. प्रोटेक्शन रक्षण. दुसरें जतन, केअर एंड कन्सर्न देवाचें. ताच्या परजेच्या वयर आपुरबायेची जतन खण येता. केअर एंड प्रोटेक्शन, केअर आनी कन्सर्न आमचें तें आसा. तिसरें काळ म्हळ्यार तें त्राण आनी बळ आमकां दिता. त्राण आनी बळ, गरुडो म्हणटाना त्राण आनी बळ हें दाखयता. देव आपल्या परजेक ववयता. देव आपल्या परजेक ताचे ववयता. तो संबंद हें कितें दाखयता? पवनचें कालन दाखयता, बरो संबंद दाखयता. ताचे थंय एकवटचें दाखयता. आमी ताचे कडेन एकवटन आसाचे, बऱ्या मोगाचो संबंद आसा गरजे म्हणून. बरो संबंद आसल्यार तुमी म्हजे मोगाचे. बरो संबंद आसल्यार तुमी म्हजे मोगाचे, म्हजे बोदीक तुमी जातल्यात म्हणटा देव. वय यू माय ट्रेजर्ड पोजेशन, म्हजे बोदीक आस्त बोदीक तुमी जातल्यात म्हणून. एक विशेष मोगा पासत आउट ऑफ स्पेशल लव देवान एक राष्ट्र असलें. राष्ट्रां मदें जायत्या राष्ट्रां मदें इस्रायलाक ताणें वेंचून काडलें. सगळो संवसार देवाचो, तरी ताचें प्लॅन जारी करूंक इस्रायलाक मात्र ताणें वेंचून काडलें. सगळ्या देशांक सोडलें, बायपास केलें आनी इस्रायलाक ताणें वेंचून काडलें ताचें प्लॅन जारी करूंक. इस्रायल शूड नॉट फॉरगेट दीस. इस्रायलान बिलकूल ताच्या जिणेंत इस्रायलान हें विसर विसरनाये. इस्रायल शूड नॉट फॉरगेट दीस. देवान सगळ्यो संवसार ताचो जाल्यार एका ल्हानशे इस्रायलाक ताचें प्लॅन जारी करून वेंचून काडन गरुडाच्या पाटीर वयला बरी ताका वयता म्हूण सांगिल्लें. विशेष तें विसरनाये. आमी देवा लागीं एक करार केलां बावतिजमांत आमी देवा लागीं एक करार करता. देखून आमी ताचें आस्त आनी वस्तू ताचें बदीक आमी खरी क्रिस्तांव जिणी जियेचे सुवाय आमची उणेपणान खरी एका रितीन पत्की जिणी आमी सांडून खरी क्रिस्तांव जिणी जियेचे. देव आशेता आमचे संगी बरो संबंद वाडोवंक आनी सोडोवंक बळादीक जावंक देव आशेता. दुसरें वासाप आमी आणकी सांपावल सांगता मोगाच्यानो, आमी आणकी पथकांत आसतनाच क्रिस्तान आमचे खातीर जीव दिलो. आमी पथकांत आसतना ताणें जीव दिलो. हें देवाच्या मोगाचे गुणाय दाखयता. कोणी मोग करचें जाल्यार तो आमी कितले बरे आसून आमचें उणेंपण उणें वचोन आमी दरबस्त आसल्या वेळार आमचो मोग करूंक कोणी मुखार येतात. टिचरांनी थोडे फावटी हुशार आल्या भुरग्यांचो चड मोग करतात. आवय बापूय टॅलंटांनी भरल्या भुरग्यांचो इल्लो चड मोग करतात. पूण देव तसो न्ही. आमी आणकी पातकांत आसतनाच क्रिस्तान आमचे खातीर जीव दिलो म्हूण सांपावल सांगता. हें देवाच्या मोगाची अतिवर्ती गुंडाय रुंदाय
आनी देवाचो मोग कितलो गुंडुगी म्हूण दाखयता. वो मोग आमचे अस्कतकायेंत आमकां सोदून येता. आमी खंय अस्कत आसता गी वो मोग आमकां सोदून येता आनी आमकां बाचावी दिवच्या खातीर आमकां बाचावी दिता. वो मोग आमी स्विकार करी जाय आनी तो हेरांक पाशार करी जाय, वांटी जाय म्हूण देवाची खुशी. देव राखना, बिलकूल राखना गी आमी वर्दी जायचे, आमी तसो मोकळो फावते जायचे म्हूण जेजू बिलकूल देव राखना. बागार देव मेट काडटा, पयलें मेट काडटा, आमी नांव फावो तरी तो मोग करता आनी आमचे अनवर्दीनेस लेखाक धरिना. अनवर्दीनेस न्ही, बागार ताची कृपा आमकां वर्दी करता. आमी अनवर्दी आसतना जेजू ताचे कृपेन आमकां वर्दी फावो करता, तसो मोग करूंक आनी ताच्या संबंद आसा करून देव आमकां फावो करता. त्या देखून आमी पातकी आसतनाच क्रिस्तान आमकां जीव दिलो. आमी पातकी आसतना क्रिस्तान आमच्या जीव दिलो. आमकां बापा लागीं राजी केलें जेजून. देखून आमी ताका केदाळे विश्वासी रावचे, पातयेनेचे जायचे, लॉयल जायचे. लॉयल्टी इज व्हेरी मच डिमांडेड. आमी ना फावो जाल्यार आमी फावो जावंक बिलकूल देव राखना. ना फावो आसतनाच आमचो तो मोग करता. कितें आमचो मोग करता? आमी चेंज जायचे, आमी जिणी बदलीचे म्हणून जेजू आमकां फावो करता. मुखार फावो जाल्लीं परजा जावन जियेचें म्हणून. आयचो वांजेल मोगाच्यान आपुरबायेचो वांजेलांत जेजू नव्या गवळ्यांक नेमाक करता. कित्याक तो नव्या गवळ्यांक हिंता? आपल्या आपोस्तलांक 12 जाणांक कित्याक हिंचता ते 12 जण नवे गवळी जावन नेमाक करता. कित्याक म्हळ्यार पोरणे गवळी लोकांचें स्पिरिच्युअल वेलफेअर, आत्मीक बरेंपण आशेना तें तांकां पडोवन वचना. लोकांचें आत्मीक बरेंपण तांकां पडोवन वचना. मागीर कितें पडोवन गेलां तांकां गवळ्यांक, पोरण्या गवळ्यांक कितें पडोवन गेलां? तांकां मेटिरियल गेन, संवसारी संगती, मेटिरियल गेन म्हणटा आमी, ताका लाभ जाल्यात. तें तांकां सगळो दीस पडोवन गेलां. लोकांचें आत्मीक बरेंपण, स्पिरिच्युअल वेलफेअर तांकां पडोवन वचना. मोगाच्यान देखून नवल्या गवळ्यांक 12 जाणांक जेजू विंचता आनी तांकां नेमाक करता, तांकां एपॉयंट करता आनी तांकां आपोस्तल जावन धाडटा. आपोस्तल म्हळ्यार कितें? आपोस्तल म्हळ्यार धाडुल्लो व्यक्ती, धाडुल्लो म्हणून, वन हू बिंग सेंट, धाडुल्लो म्हणून. एक संदेश घेवन धाडुल्लो. तो येता, एक संदेश काळजांत घेवन, हातांत घेवन तो येता लोकांक परजेक दिवंक. तो जावन आसा आपोस्तल. एक बरें करूंक तो येता, समाजीन बरें करूंक तो येता, तो जावन आसा आपोस्तल. देवाच्या नांवान उलोवंक ताका जेजू आपोस्तल जावन विंचता. देवाच्या नांवान ताणें उलयचें, जेजून दिवचें, सल्वासांव सगळ्यांनी गाजोवंक, अशें तो एक प्रॉफेटा बरी संवसाराक लोकां परजेक तो येता. मोगाच्यान आयच्या वाचपांत आमकां कसले लिसांव मेळटा? पयले लिसांव विंचोवणी करची. एकल्याक बळादीक, ताचें एकल्याचें बळादीकपण पळोवन न्ही, एकल्याचें बळ पळोवन, ताचेड्याच्यो सवलत्यो पळोवन न्ही, एकल्याची विंचोवणी करची ताच्या संबंदाचे वयर वंदून. तूं संबंद बरो आहा जाल्यार ताका आमी विंचता. काजाराक आपयतना एकल्याड मस्तो आसता म्हूण आपयना. तो आमचे लागीं संबंदा लागीं कोणाडे बरो संबंद आहा तांचे लागीं. आवय आनी भुरग्यां मदें, ती आवय बापूय भुरग्यां मदें बऱ्या शिकच्या, बऱ्या तालंताच्या भुरग्याक तितके लागीं करून विंचता आनी ताका चड शिकप दिवंक पळयता. थोडे फावटी टिचर्सांक, स्टुडंटांक, कोणचीं भुरगीं टॅलंटेड आहात तांकां वेंचून काडटात. फ्रेंडाक वेंचून काडटना कोणाडे लागीं टॅलंटां, सवलत्या तांकां वेंचून काडटा. पूण देव संबंदाच्या वयर वेंचून काडटा. सेवा करूंक अवकाश जायते आसात. वय मोगाच्यान जायते अवकाश बरें करूंक आमच्या मुखार आमकां सेवा करूंक, बरें करूंक जायते आसा. ही समजणी आसा जाय आमकां. खंय हांवें कॉन्ट्रिब्यूट करूंक आसा आनी एकलो बरें करता, हांवें ताका कॉन्ट्रिब्यूट करचें, हांवें ताका आदार दिवचें. दुसरें, लायफ बरी एचिवमेंट न्ही. आमचें लायफ म्हळ्यार कितें? लायफ म्हळ्यार बरी एचिवमेंट न्ही. भागार कितें करूंक तुका आपयलां तें तुका काल्याक इनवायट केलां, कहलें बरें करूंक, कहलें करूंक तुका इनवायट केलां.
पाप साहेबाक इगर मतां चलोवंक इनवायट केलां. तें ताचें लायफ, ताचें ग्रेटनेस तें. देखून तुका खालें अचिवमेंट तुका तें अचिवमेंट तें न्ही. तुका खालें करूंक आपयलां तें तुजें लायफ. तें वय देखून आमी तें करतना देवाच्या मिसांवांत आमी पात्र घेता. विंचोनी करची. विंचोनी आमकां खंयच्या काल्याचेर जेजू विंचोनी करता. आमची एबिलिटी, आमची तांक पळोवन देव विंचून काडना. शिसांक तुमी कळली तांकां एबिलिटी आहा. बऱ्या जाणां शिसांक जेजू न्हिसलें, तांकां कोणाक एबिलिटी आसा, कोणा तांक आसा ना. पूण ते सगळी जेजू सांगता एवेलेबिलिटी, जेजूचे सांगता ते रेडी आसात. जेजूक ते एवेलेबल आसात. जेजू सांगता काम करून ते तयार आसात. देखून आमकां देणी दिल्यांत मोगाच्यानो आमी आयकोनचें देणें दिलां. मस्त देणी दिल्यांत एक देणें आयकोनचें. देखून मस्त जाणां तांच्या भितर दूख आसा, आयकोनचें मनीस नात. देखून बसून आयकाचें. देखून आत्मज्योती आश्रमाचें आमचें प्रायोरिटी, आमचें फस्ट मुख्य विशय जावन आसा आयकोनचें लिसनींग. देखून कोण आयले सांग कितें आयल्यात बसा, कितें आयल्यात ती सांगतात कितें आयल्यांक गे म्हणून. आमी बसून घंटे फाटले आयकता. थोडे फावटी हांव 8 वरांचेर बसता आनी 1.5 वरां जाता 2 वरांचेर उरता. तितलो लोक तांचे कश्ट वळवळे काडून येतात. म्हाका देवान आयकोनचें देणें दिलां. देवा तुवें म्हाका आयकोनचें देणें दिलां. चड चड उलयनाशें आयकोंक म्हाका कृपा दी म्हूण हर एक सकाळीं उठल्या क्षणां जेजू लागीं ह्या पावरा खातीर, ह्या कृपे खातीर, आयकोनच्या कृपे खातीर. मागीर रिअश्युरींग. थोडीं भुरगीं जावंकूच जायना, हांव पास जायना म्हणटा. ना तूं पास जाताय, तुका बरें करूं जाता. उत्तेजन दिता आमी, रिअश्युरींग करूं जाता. मागीर गिफ्ट्स ऑफ रिपेर करचें. काले रिपेर करचें, घर रिपेर करचें न्ही. तुटुल्ले संबंद, मोडुलीं काळजां, ब्रोकन हार्ट्स ती परतून रिपेर करूंक थोड्यांक गिफ्ट दिलां देवान. तांच्या उलाण्या मुखार गोबायला मदें तुटुलो संबंद घडशितात, घडसूंचें. मागीर बिल्डींग थिंग्स आनी एक देणें. बिल्डींग थिंग्स म्हळ्यार उत्तेजन दिवचें. लिना बारी हुशार. ताणें श्रीशक्ती कशी बांदून हाडल्या गोत्ता गी. श्रीशक्तीचे ती प्रेसिडेंट जाल्ल्या वेळार कशें बांदून हाडला. मोगाच्यान आनी एक जावन आसा सेवा. देखून आमची एकली बाय आसा आस्पत्रेक वचून ते कोणाक गरज आसा पळय तांकां पळोवन तिच्या हातान कितल्यान दान धर्म करूं जाता, दान धर्म करून येता. गव्हर्मेंट ऑफिसांत काम जायचें जाल्यार रेशन कार्ड जावना, गॅस तुका मेळोना, इल्लें हेल्प करता म्हणून ती रेडी आसा. सांगता येता उलोवंक आनी तुका बरें वता. वॉटर सप्लाय नासल्यार करंट बिल्ल चड आयलां इत्यादी जाल्यार ती हेल्प करूंक रेडी आहा. सांत आंतोनी म्हणटालो, सदांय म्हणटालो, आमी घेतिल्लें वय तें आमी कुमोवक करूंक, आमी घेतिल्लें तें कुमोव करूंक देवान आमकां दिल्लें म्हणून. देखून आमी घेतिल्ल्या वरवीं आमकां आनी एकल्यांक कुमोव करचें म्हणून. इल्लीं फाटीं आसता आमी. थोडे फावटी आमी इल्लें उत्तेजन दिल्यार, इल्लें हेल्प केल्यार, इल्ली सेवा केल्यार जेजूचो परजळ ह्या संवसारांत वांजेलाचो स्वार्थाचो परजळटा. जेजू उंड्या वायनांत आपणाकच आमकां दिता. हें आमकां समेस्ता प्रेरण. आमकां तेरांच्या सेवेंत दिवंक जेजून उंड्या वायनांत ताकाच आमकां दिलां. कुर्सार ताणें आमकां मोण ताचो जीव आमकां दिला. देखून आमी कितें फ्रिली घेतलां तें फ्रिली दिवंक देव आपयता. ह्या आयच्या दिसाची वाचपांचो हो संदेश हें लिसांव आमच्या काळजान बरोवन दी आनी आमी जेजूचे दिशेपल जावन विंचून काडलीं जावं दी आनी आमकां दिल्ली मिसांव जबाबदारेन करूंक देव आमकां कृपा दिवन दी. आमेन. दिव्यवाणी